काळीज जावन आसा ती जमीन जंय देवाची नदर आसा. आयज जर आमी ह्या गिमांत जर आमी शेतान पळयत जाल्यार जमनीचेर आमी नदर मारीत जाल्यार आमकां कितें तरी किल्लोलें दिश्टी पडटा. पूण कितेंय किल्लोलें दिश्टी पडना म्हूण ताचे भितर कांय ना म्हूण आमच्यानी समजूंक जाता. जमनी आतां कांय दिसना पूण हे जमनीन कांयच ना. जेन्ना पावस पडटलो तेन्नाच हे जमनीन कितें लिपलोलें आसा तें आमकां दिश्टी पडटा. हे काळीज जावन आसा मनशाचे हे भाशेन देव सुद्दां हे काळजाचेर नदर मारता. देव सुद्दां तुजे कडेन सगळे वस्तू परस पयलें कितें मागता? तूं कडेन देवाक सगळें दी पूण तुजें काळीज जर दिना जाल्यार देवा नदरे मुखार ज्यो तूं वस्तू दिता ताका वालोर ना. काळीज आनी काळीज जावन आसा जे कोणाच्यानूच ताचो ठाव येवपाक जायना. फकत देवाच्यान तुजो ठाव घेवपाक जाता. पळय जेरेमियासाचें पुस्तक हे भाशेन काळीज कितलें खोटें तें आमकां दाखयता. जेरेमियासाचें पुस्तक वाचुया. काळीज सगळ्यांक बोल घातकी. सगळ्यांक घातकी कितें? काळीज. जें काळीज इतलें वायट की ताका आनीक इलाज ना. इतलें वायट की ताका आनीक इलाज ना. ताचे बूट कोणाक हावे? ताचे बूट कोणाक तरी ठावे आसा. पळय जेजू एक फावट जेन्ना ताचे दीस पावले आतां तो संवसार सोडून वचपाचें तो आपल्या शिसांक उक्तें करता आनी पेद्रू म्हणटा हांव तुका केन्नाच नेगार वचना. आनी जेजू ताका हो जाबाब दिता आनी म्हणटा कोंब्यान साद घालच्या आदीं 3 फावटी तूं म्हाका नाकार कर. ताच्यान हें सोदमानूं पूण जेन्ना तो दीस येता तेन्ना पेद्रू 3 फावटी ताका नाकारता काय ना? हें ताका आदीं खबर आसलें. पूण जेजू ताच्या काळजांत कितें आसा तें खबर. पळय आयज तुका आनी म्हाका म्हजें काळीज कितलें घातकी आसा तें म्हज्यान सांगपाक जायना. पूण जेन्ना परिस्थिती येता जेन्ना तो सोयेक येता जे हांवें केन्नाच चिंतूंक नासलें तें पासून हांव करूंक पावता. जशीं बियां लिपलोलीं आसात ती दिसना पूण जेन्ना वातावरणान जेन्ना बदलाव जाता ती बियां उत्पन्न जाता, किल्लोता. तुज्या मनांत ना तें करपाचें वायट पूण तूं नकळो कसली बियां तुज्या काळजांत आसा. तेका लागून मातयेवाचें पुस्तक आमकां हे भाशेन सांगता थोडी बियां तुज्या काळजांत घोपलोलीं आसात पूण तुका पासून खबर ना. पूण तूं खबर नासतना कोणें तरी ती येवन घोपल्या. तूं
न्हिदलोलो आसतना म्हणटा तुजो दुस्मान येता आनी हो नेर तुज्या काळजांत पडला. हांव स्वतंत्र म्हज्यान म्हणपाक जायना जे मेरेन ह्यो बियां म्हज्या काळजांत आसा. हांव स्वतंत्र खरो तेन्ना जेन्ना हे वायट बियांचो काळजांतूच नाश जाता. कित्याक काळजांतूच जर त्यो बियां नात जाल्यार किल्लोन कशी येवपाक शकता. पूण ज्यो त्यो काळजांत आसात लिपलोनी ती फकत सुयेक पळयता किल्लोन येवपाक. तूं केन्ना एक फावटी म्हणटा हांव केन्ना गाडयो मारपाना. तूं केन्ना एक फावटी म्हणटा हांव शिराक सोडपाना. तूं केन्ना एक फावटी म्हणटा हांव पुण्णाक कांय करपाना, रागार जावपाना. पूण जेन्ना तो सुयेग येता तूं कितें करपाना म्हणटा तें करूंक कोणे दोन राजा आमकां हे भाशेन एका राजा विशीं आमकां सांगता. काळजान कुशे भाशेन लिपलोली बियां एक दीस आपली फळां दाखयता. दोन राजा 8वा विसवोर 12वी आनी 13वी मुळां आमी वाचुया. इकरा सांवाच मागीर देवाच्या मनशाचे मुखामोळ एकदम गंभीर जाले. इकरा सांवाच सांगलेल्या प्रमाणे हाजाएलान दामास्कान भोंवून एक बऱ्यांतले बरें दान घेतलें आनी 40 उंटांचे फाटीर घालून ते एलिशाक मेळूंक गेले. तो पावलो आनी एलिशा मुखार उबो रावून म्हणलें, तुजो पूत बेन हादाद सिरियेच्या राजान म्हाका तुजेशी धाडला. ते विचारतात, आपूण हे पिडेंतलो बरो जातलो? एलिशान जबाब दिलो, वच आनी ताका सांग, तूं खरेपणी बरो जातलो. पूण सर्वेस्परान म्हाका दाखयला तशें तो खऱ्यांनीच मरतलो. हिंगा हे भाशेन म्हणटा बेन हादाद म्हणलोलो एक राजा जो पिडेन पडटा आनी मरणाचे देगेर आसा. आनी एलिशा प्रवादी थंय पावला म्हणून ताका खबर पावता आनी तो आपल्या मनशाक आपयता, हाजायल म्हणटा ताका, आनी बेगीन वच म्हणटा हे एलिशा प्रवाद्याशी आनी हांव हे पिडेंतलो बरो जातलो, हांव जिवा उरतलो काय ना तें म्हाका यो आनी सांग. आनी हाजायल बेगीच्या बेगीन वेता आनी एलिशाक तो भेटता आनी एलिशाक म्हणटा राजान आपल्याक धाडला हे पिडेंतलो हांव उरतलो काय मरतलो तें पळोवपाक. आनी जेन्ना एलिशाक तो विचारता राजान म्हाका धाडला, एलिशा ताका सांगता पळय तूं ताका वच आनी सांग तूं उरतलो म्हणून, पूण सर्वेस्परान म्हाका सांगला तो मरतलो. हालेलुया. आयज जेन्ना आमच्या जिवितान परिस्थिती येतात आमी देवाक केन्ना तरी विचारता, आमीच हारपीत करत जाता सगळे काम. हें करुया तें करुया कितें करुया समजना. सारकें सांगा देवा आमी केन्ना तरी विचारता कितें करुया कितें केल्यार बरें वायट दाखय म्हणटा. पूण हो राजा जायन तो आपल्या सेवकाक धाडटा विचारता. सो इतलो विश्वास आसलो तांकां एका प्रवाद्याचेर की देव ताच्या कडल्यान वयता
आनी पळय ते उपरांत 12व्या वळीन तो हजायलाक जो विचारपाक येयलो ताका ताचे विशीं कितें तो बाकीत करता एलिशा. हजायेलान विचारलें, म्हज्या दोनया तूं कित्याक रडटाय? एलिशान जबाब दिलो, कित्याक तूं इस्रायलितांक कितलें लुकसाण करतलो तें हांव जाणा. तांची खोटां तूं लासून उडयतलो, तांच्या झुजाऱ्यांक तूं जिवेशी मारतलो, तांच्या भुरग्यांक सकयल आपटून तूं कुडके करतलोय, तांच्या गोरबेस वस्तोऱ्यांचें पोट तूं चिरतलोय. हजायेलान म्हणलें, पूण तुजो सेवक म्हळ्यार एक सुणें कशें असलो फोड खोट्यांचेर तो कित्याक करतलो? एलिशान जबाब दिलो, तूं सिरियेचो राजा जालोलो हांवें सर्वेस्परान दिलोल्या दर्शनान पळयलें. जेन्ना राजाक तो सांग म्हण तेन्ना हो जबाब दिता. आतां हे हजायल येयल्याक तो अशें बाकीत करता. पळय राजा मरतलो आनी एक दीस येतलो तूं इस्रायलाच्या मनशांक तूं नाटाक करतलो, तांची खोटां तूं म्हणून उडयतलो, तांच्या भुरग्यांचो तूं कुडके करतलो आनी ताच्या गोरबेस वस्तोऱ्यांची पोटां चिरून तूं भुरग्यांक भायर घालतलो. आनी तो म्हणटा, तुका दिसता हांव सुणें कशें काय हे भाशेन उरपाक? तूं नको, तूं कितें करपाक शकता. आनी वेळ येता तो राजा जाता आनी हें कार्य तो करून पावता. बरेंच तुजें काळीज इतलें घातकी म्हणून तो जेरम्यास सांगता. जेन्ना जुदासाक जेजून विचून काडलो तो तसो आसलो काय? तुजी आशा जेन्ना आसा ते मेरेन तुका सुटका मेळना. आयज फकत तो सुयेग तयार जावंक ना म्हणून तूं साल्वार आसा. जेन्ना तो सुयेग जेन्ना तयार जातलो तूं खाला पडटलो. ताका लागून आमी देवाक सांगपा जाय, म्हजें काळीज सोडून खा. कितें आसा तें म्हज्या काळजान म्हज्या अंतस्कणान सासपून पळय. स्तोत्रकार म्हणटा 129 आवेश्वरान पळय तो म्हणटा, दावीद म्हज्या काळजाची खोलाय काय जायते जाण एक एक फावटी किर्ण पासून करून ते रडटात मागीर खबरा. तो वेळ जे कितले इतले वर्सां जे भितर भिकोण आसले ते भायर येता वचना. भाव भावाक मारता, चेडो आवय बापायक जिवेशी मारता. तुजें चिंतपाक जाय. देवा, म्हजी चवकशी कर आनी म्हजें अंतस्करण तपासून काड. म्हजी परीक्षा कर आनी म्हजी चिंतना वळखून घे. वांकड्या मार्गान हांव चलना म्हूण पळय आनी सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजी पावलां घाल. पळय कितेंय तरी आसा जाल्यार सर्वेस्परा पळय म्हणटा तो म्हज्या काळजान आनी म्हजी पावलां निटायेर घाल. आनी आजून करूंक ना काय पूण फुडाराक कोरिना जावपाक
फुडाराक जे हांवें केन्नाच चिंतूंक ना तसली वस्त घडों ना जावपाक आतांच दुनिया म्हज्या काळजांत कितें आसा जाल्यार तपास साप कोर म्हाका कसली व्हडां उत्पन्न जायना जावपाक साप कोर Podul kaळीज मोजें कोर म्हाका नवें बोदूल काळीज मोजें जावं तुजें सारकें बोदूल काळीज मोजें कोर म्हाका नवें बोदूल काळीज मोजें जावं तुजें सारकें तूं म्हजो कुंबार हांव ती माती मोडून घड म्हाका हेच मागता सोम्या तूं म्हजो कुंबार हांव ती माती मोडून घड म्हाका हेच मागता सोम्या बरेच दुनिया साप कोर मोशे काळीज कितेंय तरी आसा जाल्यार जे म्हाका वाकड्या रस्त्यार पावयतले वो कितेंय तरी येवचें आसा जे म्हाका वायट रस्त्यार ओडून व्हरतले ते म्हज्या जिवितांत केन्ना येना जावं म्हाका सांगलां जे येता जे म्हाका गोरवान भरतले आनी तुका महिमा दिवंक जर फाटीं दवरूंक ताका थांक आसा ते म्हज्या जिवितांत केन्नाच येवंक दिना कित्याक सगळे वस्तू परस म्हजो जीव सारवार जावंक चड म्हत्वाचें हालेलुया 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 कोणाक पळोवन आमच्यांनी कोणाकूच पारखूंक जायना काळजाचो अंधस्पण आयज जायते मनीस सादे दिसता पूण ताच्या काळजांत कितें आसा हें खंय ताका पावयतले हें कोणाकूच खबर ना सदांच खालतेपणान जिवन आमी देवाचो आदार मागता आनी जी वस्त म्हाका सदांच सासणाच्या सासणाक म्हजो नाश करून उडयतले ते वस्तूचेर विसर घालून आनी ते वस्तूक ना म्हणपाक देवाचो आदार आयज आमी मेळुया हालेलुया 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 थँक यू जीसस Thank you.